to do what he has promised. These are two vague words. एक मिनिट प्रमोद बाबा आय तुवें म्हाका मॅनिफेस्टोचेर विचारलें म्हणून तुका सांगता हांव हांचो मॅनिफेस्टो जर पळयत तातूंत भितर डिटेलिंग पळय इंडोर स्टेडियम बांदतलो मोडलो कोणे इंडोर स्टेडियम बांदता वो मोडिल्ल्याच्यान उलयता बांदोडकर स्टेडियम करेक्ट तोच उलयता मोडिल्ल्याच्यान बांदतलो म्हणून उल्लेख आसा प्रत्येक इलेक्शन जालें सीसीपी इलेक्शन दर आनी हे सांगता कन्फ्यूज जाल्या म्हणून कन्फ्यूज काँग्रेस जावना कन्फ्यूज जाल्या हे ताणी भितर तूं जर वाचत डिटेलिंग जाल्यार रिजुविनेटिंग एक्झिस्टिंग वेल्स टू प्रोवायड पोर्टेबल वॉटर म्हाका तूं एक सांग रिजुविनेट कशें करतलो तें सांग हार्नेसिंग करतलो कितें करतलो वॉटर हार्वेस्टिंग कितें करतलो रिजुविनेटिंग बालदेनी काडून बायान घालतलो काय लोकांक पिशे करपाक फुडें वाच ना एकूच मिनिट दी परतें तेंच मानसवाडा टू रिबांदार जे सॅटेलायट मार्केट म्हाका तूं सांग हांवें तुका बजेटरी एलोकेशन आनी योर हेडलायन शूड बी की ही हॅज एडमिटेड की बजेटरी ग्रांट जो 50 कोट्यांचो प्रॉमिस केल्लो बजेटान मॅनिफेस्टोन न्हय तो करपाची गरज ना म्हणटा 700 कोटी म्हणटा दिले खंय 700 कोटी कोणाक दिश्टी पडना गव्हर्नमेंटान कितले म्हणले ते I am very simple सांगता development and beautification Nino Pinto colony thing आसलो 3.08 crores completed work construction of 2 numbers sheds completed construction of decentralized community shelters that is completed yes magir Anganwadi is at Penjim 16 crores completed now work in progress Mandovi bridge 403 crores in progress magir construction of concrete pavement road and other development up to here 72.6 crores management facility bridge and petrol pump 3.74 crores construction of compound wall at Bangini proposal sati kottati 1.18 crores beautification of Roy Devare 37.01 crores these are all in progress तुम्ही किती म्हणता one second public works and ही हा आणि वर्क टेंडर जाला खंयचे सांतिनेश 58.39 crores आणि ब्रिज एट रुई देवरे 25 crores आणि सांतिनेश क्रिकाचेंय काम पळय अंडर एस्टिमेशन जाला 70 crores तुम्ही किती म्हणतात ही सगळी कामां तुमच्या मॅनिफेस्टो भितर रिफ्लेक्ट जातात सो ही सगळं मॅनिफेस्टो तुम्ही फुडल्या 2.5 वर्सां भितर इम्प्लिमेंट करतले करूंकूच जाय पण तुम्ही तो सीसीबीच्या थ्रू करचे ना आम्ही फुंयच्यानूय करू थ्रू वी आर गोइंग टू डू इट थ्रू GSIDC तुम्ही कामं करतले सीसीबी तो म्हणटा की तुम्ही सीसीबी व्हेरी सिंपल आश्वासन दिता पण लास्टाक तुम्ही सीसीबी पैसो दिना हो तांचो आरोप पळय व्हेरी सिंपल आम्ही सीसीबी इफ आय वॉज इन हीज प्लेस हांव सीसीबी कित्याक दितलो तो म्हणटा आय कॅन डू विदाउट द सीसीबी फंड्स त्यांचो मेयर असो उलयला आदी आय एम दीस आय एम दॅट आय एम अमिताभ बच्चन ऑफ दीस आमचो ही उतरां तेजी आय डोंट वॉन्ट द फ्रंट कोण AK एंथनी इज माय फ्रेंड Oscar is my friend आणि कोण that is the other matter they doesn't know him but he says he knows him this is the other matter पण तो म्हणटा पण त्याच्या कडल्यान फंड आता खंय हाडला फंड आयज पर्यंत दिस प्रमोद बाब एकूच मिनिट दिस सॉलिडिफायज माय कॅन्डिडेट स्टँड बिकॉज तू जर डॉक्युमेंटरी हे पळयत जाल्यार 2012-13 फायनान्शियल ग्रांट जे म्युनिसिपालिटीक दिले ते पळयत जाल्यार म्युनिसिपालिटीक 6,22 लाख ग्रांट दिले वेन वैदई वॉज द मेयर जेन्ना 13-14 सुरेन मेयर जालो ते 6 कोट्या वयले ग्रांट देऊन 1,77 लाख जाले आणि जेन्ना थर्ड टेन्युअर आता जे चलता 14-15 हांव तुका RTI वयल्यान उलयता तातून 1,73 लाख जाले आणि हे म्हापशां कंपेर कर हांव म्हापशां दिवं नाका म्हणना पण पणजेचो निग्लेक्ट कर नाका आणि ही इज कॉरोबरेटिंग व्हॉट दिस RTI सेज की सीसीपी मारून जातले म्हणून हाजी पहिली ही इज सेइंग रिप्लाय तेका फंड्स पळय येयले ते एतिशा कडेन इंचार 6.68 crores which I got I don't know maybe above 6.5 crores above कितें येयले ते हे एतिशा कडेन पयले इंचार for what purpose it has come total financial grants given provided municipality wise to each municipality city corporation from 1 minute 20th March 2012 till date these are under different heads पण हांव तुका ते म्हणना I am on a simple point this corroborates that this government worked
to sabotage the financial situation of CCP. Okay. He's No, what admitting is your it. argument? He's My admitting it. argument is कित्याक very दिल्ले? simple. कित्याक दिल्ले हे चौकटी? दिसता तो हय. म्हणटा 6.68 crores दिल्या. तागे argument When Vaidehi was clear- there, Yes. he reduced to Okay. 1 crore when Suren Bare, came. bare. It is not given for the development purpose. Okay. That is कित्याक one thing. दिल्ले? म्हणजे तुम्ही म्युनिसिपॅलिटी पॅरलाइज करपाचो प्रयत्न केलो. तो म्हणता की तुम्ही आपले मेयराक 6 कोटी दितात, सुरेंद्राक 1 कोटी 1.5 कोटी दितात, तुम्ही डिस्क्रिमिनेट I करता. सांगता ते सांग. ऐक सांगता व्हेरी सिंपल सांगता हय. इट इज नॉट गिवन फॉर द डेव्हलपमेंट पर्पज सी 1.69 crores was given to स्वयं सेक्शन ते डायरेक्ट फंड्स येयल्या नॉट फॉर CCP ते तेका वचपाक थ्रू CCPंतल्यान नॉट फॉर द डेव्हलपमेंट CCP पर्पज is the agency. 2.49% हे डायवर्शन ऑफ फंड्साक केले 44 lakhs युटिलायझेशन एका हाली हे 44 lakhs यूज केल्या फॉर लायटनिंग एंड ऑल and balance 2 crores again it was diverted to swam section. So none of the funds was given for the development purpose. So तुम्ही हांव म्हणता तुका- की थोडे फंड्स सुरेंद्राक दिले, थोडेचे फंड्स वैदेहीक दिले आणि सुरेंद्राक दिला म्हणतात. You are saying this is false. प्रमोद कितें? Oh, exactly. It is प्रमोद false. प्रमोद हातून भितर During the corruption time आसा. of Vaidehi, हांव एक आरोप करता. I was there. I am there as a corporator. एक फंड्स डेव्हलपमेंटाक येवना. हांव म्हणटा हातून करप्शनय आसा. हे सेंट्रलाइज पळय फंड पळय एलोकेशन बरोबर. आसा न्ही हातून करप्शन कशें सुडा फाटले कांय वर्स देड वर्स खंय सुडा मार्फत सगळी गजाली घेतात. पयलीं म्युनिसिपालिटीक अधिकार दिताले. फॉर एग्जांपल मडगांव म्युनिसिपालिटीक कोयराची विल्हेवाट लावपा खातीर ही जी डस्टबीन दिल्या ती खंय पयर फर्स्ट हप्त्यान 80,000 डस्टबीन दिले खंय आनी आतां आनीक 10,000 दिवपाक खंय मागीर मडगांव गोंयान भितर 14 म्युनिसिपालिटी आहात. मागीर इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर गव्हर्मेंट विकती घेता हय. आनी ते विकता आतां अशें दिसपाक लागलां की दीस इज दलाली म्हणून पयलीं म्युनिसिपालिटीक अधिकार दिताले तर हेजे पळय डिसेंट्रलायझेशन आसा म्युनिसिपालिटीक काम करपा दिवपाक ते म्युनिसिपालिटी काम करपा दिना गव्हर्मेंट. No, what is the silver lining is that their councillor is admitting that we have bypassed CCP and done things to GSIDC and he is saying very clearly he is not able to justify कोट्याचे 1 कोटी कित्याक आयलो तो म्हणता की ते तातूंतले 6 कोटी डेव्हलपमेंटाक आसा ताणेच म्हणला लायटनिंग म्हणून कितें 44 lakhs, 44 lakhs. 44 lakhs. 44 lakhs is a fund. 44 lakhs is a fund. 44 lakhs म्हणजे बिगडा नाही. ना 44 lakhs for what? 44 तसं जाय जाल्यार lighting म्हणून. तसं जाय जाल्यार सुरेंद्राक तुवें 2.2 म्हणून. crores दिला. हे पळय तुका बॉस सी माय डियर फ्रेंड तितूंतले 2.15 crores ऑक्ट्रॉयाचे मेवल्या तितून हा तितून you are messing up all your calculations. I have got information under RTI. I will also give it to you because you know government is yours but you don't have these documents properly. म्हाका एक गजाल सांगा तुम्ही जेन्ना आतां हे मॅनिफेस्टो लोकां मुखार दवरतात तातूंत भितर कांय कॉमन पॉयंट्स आसात. CCP मार्केट 3rd फेज, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, बांदोडकर ग्राउंड, दीज आर दी कॉमन पॉयंट्स. आतां हातूंतली थोडी गजाली वेगळी आसात तुमच्यो बट दीज आर दी मेजर कॉमन पॉयंट्स. तुमचेंय सरकार आशिल्लें, तुमचेंय सरकार आसतना मनोहर पर्रीकर आमदार आशिल्लो पूण सरकार तुमचें आशिल्लें राजधानी सगळ्यांची. हे थोडे लॉंग पेंडींग इश्यूज तूं एक गजाल मान्य करता येतीस तुमच्याय सरकाराच्या काळा भितर ही सादी कामां जाली ना आनी तांच्याय सरकाराच्या हातूंत भितर जालें ना. तुका एक सांगता JNNURMचे जे फंड आसा ताजो सब कमिटीचो चेअरमॅन मिस्टर मनोहर पर्रीकर आशिल्लो. हे आमचो कॅन्डिडेट परतो उलयला म्हाका रिपिटेटीव जावंक नाका. JNNURMचे कोट्यांनी पयशे बाकीच्या शारांक गेले पूण पणजे त्या सब कमिटीन जे काम करूंक जाय आशिल्लें तें जावना. कितलेशेच फंड येवन GSIDC कडेन पावले. आमच्या मेयरान सांगलें थोड्या प्रोजेक्टांक की बाबा आपल्याक नाका तुका इगो प्रॉब्लेम आहा घे चल GSIDC अंडर कर तेंय करूं ना. तूं अंडरस्टँड जा UPN फंड दिल्ले आसा एकूच मिनिट 8 म्हयन्या भितर हे फंड येवना. म्हाका एक गजाल सांग हो जो मुद्दो हा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो ताणें तुका सरळ पॉयंट मारलो. तुम्ही मॅनिफेस्टोक पांयगणी घालतना पांडुरंग मडकयकाराक विचारलं का म्हणून तुका हांव एक सांगा सांगता काँग्रेसी भितरच झगडी आशिल्ली 20 वर्सांक एक आमदार आहा 20 वर्सांक सांतिनेज क्रीक 10 वर्सां सरकार तुमचें आशिल्लें. सांतिनेज क्रीक घे गार्बेज घे ट्रॅफिक घे आनी कितें घे. तूं जेन्ना मॅनिफेस्टोन प्रॉमिस करता आमचो आमदार हांगा निवडून येवना आनी तुका एक सांगता तुकाय खबर आसा की पणजेच्या आमदाराची हें कितें तें रुबाब म्हणटा तशें. लेट अस बी क्लियर ऑन दीस. Congress government in Delhi has given funds which are lying unutilized with state government. हे तुम्ही कशें म्हणटा Which they अल्टिमेटली block. आमदार तुमचो आशिल्लो 20 वर्सां तरी आसतना जेन्ना ही सादी एश्युरन्सीस तुमकां तुमचे मॅनिफेस्टो भितर घालची पडटात जाल्यार हे तुमच्या आमदाराचें अपयश म्हणून.
पळय आमचो आमदार आशिल्लो नो डावट अबाउट इट पूण गव्हर्मेंट कोणाचो आसलो व्हेरी सिंपल गव्हर्मेंटाचो आमकां फंड सपोर्ट मेळोंक जाय कोणाकूय कितें करचो गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट ना आतां फॉर लास्ट 10 years पर्रेकर इज अ मॅन ऑफ टुमॉरो नॉट टुडे बिकॉज वाय आय एम सेईंग टुमॉरो ही इज अ मॅन ऑफ विजन 2004 जेन्ना ताणें तो चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना इमिजिएटली विजनरी काम केलें तें कितलें तें आनी 5 वर्सां लेगून फुडें वयता आयज 66,000 सुमार 60,000 वयल्यान गाडयो पणजेन येता जरी तो तेणें तो ते सायडींतल्यान तो ब्रीज केल्लो करनासलो जाल्यार कितें जावपाची सिटीची हालत आयनॉक्स दिले ऑपोजिशनान अशे NGO सगळ्यांनी बोबाड मारले वाट लायिल्ली म्हणून आमची हेजी आयनॉक्स कॉमन मॅना कडेन पयशे हाडचे ना आयनॉक्सान भितर सरो कॉमन मॅन उलयले बट टुडे कॉमन मॅन इज हॅपी टू गो टू आयनॉक्स ही कॅन एन्जॉय ते रोड करून हॅपी टुडे एवरीबडी हें प्रोजेक्शन बिकॉज ही इज अ मॅन ऑफ टुमॉरो आयज तुमी दतो हें कितें हें टुडेजचें आयचेंच फाल्यां बुडटलो खंत कितें दिसता ना म्हाका खंत कितें दिसता की अशे काही इश्यूज आशिल्ले पणजे जे सगळे पक्षाक आनी सगळे लोकांक मान्य फॉर सांतिनेज क्रीक सांतिनेज क्रीक हांकां सॉल्व करपाक येना हे व्हडल्यांतले व्हडले दोनूय सरकारांचें ताणें विजन आशिल्लें म्हणलें पर्रेकराक तांचे कडेन गव्हर्मेंट आशिल्लें हांचे कडेन गव्हर्मेंट आयलें म्हणजे हांकां पणजेचे प्रश्न सोडोवपाक इंट्रस्ट ना अशें दिसता म्हाका कारण परत आर्थीक हितसंबंद आतां पयर एक रिपोर्ट आयलो आनी NGTन ताजे स्ट्रिक्चर्स पास केल्यात हो जो पळय खाडी पळय जी आसा सांतिनेज तातूंत भितर 5 स्टार हॉटेलां आनी लोकांचे सगळो घरांतलो कोयर भायर उडयतात दीस इज अ डिजास्टर ते आमी इतली बरी खाडी काबार करून उडयल्या आनी परत ताणें सांगलें पर्रेकार जर विजन आशिल्लो जाल्यार म्हजे कोतान ताणें आयनॉक्स आनी हें शहराचे भायर व्हरपाक आशिल्लें आज पळय तो हो सबंद मिरामार रस्त्याचेर जे प्रेशर येता हें आयनॉक्साक लागून आनी फिल्म फेस्टिवल किंवा फेस्टिवल जाता ताका लागून की लोक वाजेल्यात सबंद कांपाल आनी मिरामार रोड हो आज भायर सरपाक मेळना बरें म्हाका यतीश बाब लास्ट म्हाका एक गजाल सांग मॅनिफेस्टो भितर कांय कॉमन पॉयंट्स आसात जे मेजर आसात ते मार्केटाची 3rd फेज जावं गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बांदोडकर ग्रावंड फाल्यां कोणीय निवडून येवं सुरेंद्र येवं किंवा सिद्धार्थ येवं ह्या एटलिस्ट मेजर पॉयंट्साचेर राजू बाब सांगता तशें राजकारण जायनासतना तुमी फुल्ली सपोर्ट करतले जो निवडून येता ताका आमचो जर आमदार ना अंडरस्टँड जाय एक गोश्ट सरकार आसा तांचो ताणें एक कितें उलयलो तुमच्या मनीस स्वता प्लीज अंडरस्टँड केस घालता स्टॉप करता प्लीज अंडरस्टँड हो ताचो आर्ग्युमेंट प्लीज अंडरस्टँड कोणें एक रेप्रेझेंटेशन एक स्टॅच्युटरी ऑथॉरिटीक जर दिलें जाल्यार तें काम बंद पडना सरकार तांचें आसा आय थिंक ते बारीक एक कितें मस्काक धरून झाड चडूंक सोदता अशी कितें तरी गत ती आय डोंट नो वॉट इज द थिंग बट लेट अस बी व्हेरी क्लियर गव्हर्मेंट तांचो आसा गव्हर्मेंट तांचो आशिल्ल्यान तांणी CCPक मेयराक आदार करपाक जाय आशिल्लें तें तांणी करूं ना आमचो जर कॅन्डिडेट जिखून आयलो बी लेस्ट अश्युअर्ड ही वील परस्यू he will ensure that the promises that he has made will be done. Okay. They should not do politics and sabotage the way they sabotage CCP. मी म्हाका इतलेच एश्युरन्स जाय पणजेकारां खातीर की हे जे मेजर पॉयंट्स आसात फाल्यां कोणीय जरी निवडून आयलो एटलिस्ट हाजेर तुमी राजकारण करना आसून रावतले कारण हे तुमच्याय मॅनिफेस्टो भितर आसात काँग्रेसीच्याय मॅनिफेस्टो भितर आसा आनी पणजेची गरज ही एटलिस्ट ह्या गरजेच्या मुद्द्यांचेर पॉलिटिक्स जायनासतना कोणीय निवडून आयल्यार you will be unitedly go ahead for development. Yes, definitely we have to go ahead with the आनी कितें आसा सुरेंद्र फुडतात इतले वर्सां हें करतालो ट्राय म्हणजे आपल्याक मेयर जावन आपूण अशें करतलो तशें करतलो म्हणजे ही गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी एवरीबडी नो हाव ही गॉट द ऑपॉर्च्युनिटी ही गॉट द ऑपॉर्च्युनिटी बट अल्टिमेटली एट द एंड ऑफ द झिरो तेजो रिजल्ट रिपोर्ट कार्ड पळय जाल्यार झिरो जाला तो एज ऑन टुडे हीज रिपोर्ट कार्ड इज झिरो लेट अस एडमिट इट सो नाव सिद्धार्थ इज अ फ्युचर we have to give him an opportunity. Okay. Only the person whom they are claiming, because see, I had not spoken on their candidate personally. That is not my character. I will not do it. Okay. But I will tell you one thing. Quickly. ताका zero दिसता म्हणून तो zero जायना. आणि दुसरी गोष्ट जो फ्युचर तो म्हणटा तो पास्टानूय इन्वॉल्ड आशिल्लो. He was in the office of the chief minister. Okay. हांव इतल्याचेर थांबता. म्हाका दिसता मॅनिफेस्टोचेर चर्चा जाल्यार पणजेच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाल्या दोनूय पार्टीचे रिप्रेझेंटेटिव्स दे आर पिचिंग व्हेरी फियर्सली फॉर देअर कॅन्डिडेट्स पण म्हजी इतलीच अपेक्षा आसा म्हाका दिसता राजू बाबाची तीच आसतली की पणजेच्या गरजेच्या जे एक मेजर 4 ते 5 मुद्दे जे दोनूय मॅनिफेस्टो भितर रिफ्लेक्ट जाल्यात ते तरी फुडल्या 2.5 वर्सां भितर तडीक लागचे आनी फुडली विधानसभा वेंचणुकेचो जेन्ना आमी जाहीरनामे पळयतात तेन्ना परत गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बांदोडकर स्टेडियम आनी CCP मार्केटाची 3rd फेज आमकां तातूंत भितर पळोवपाक मेळची न्ही इतलीच इच्छा तुमी आयले मत मांडली थँक्स अ लॉट पळयत रावात प्रुडंट नमस्कार